गोंयांत सनबर्न तशेंच हेर कार्यावळी जातात, पूण सांस्कृतीक कार्यावळी उण्या प्रमाणात जाताल्यो. गोंयांत सांस्कृतीक पर्यटनाक वाव दिवपा खातीर गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळान येता ते महाशिवरात्रीक तांबडी सुर्ला 3 दिसांचो शिव महोत्सव मनोवपाचो निर्णय घेतला. ह्या महोत्सवांत संवसारभरांतले शिवमोगी तशेंच तांडव नृत्य करपी कलाकारांक आपयतले. ह्या महोत्सवाक लागून गोंयांत सांस्कृतीक पर्यटन घटमूट जातले अशी माहिती गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष आनी सावर्डेचो आमदार गणेश गांवकारान दिली. गोंयांक सांस्कृतीक प्रसिद्धी मेळची हे खातीर येता तो शिवरात्रेक हो आगळो वेगळो अशी कार्यावळ करपाचो पर्यटन महामंडळाचो हावेस आसा. हे खातीर आमी आतां सावनूच तयारी दाखयल्या अशें ह्या वेळार गणेश गांवकारान सांगलें. नवीन हाडपाची आसा म्हजे तकलेन. आमी कित्याक शिव इंटरनॅशनल शिव फेस्टिवल करपाचें येता त्या शिवरात्रेक अशें प्लॅनिंग आसा. त्या प्लॅनिंगा प्रमाणे सद्याक काम चालू आसा. ते जर समज जालें जाल्यार एक 3 दिसांची शिव फेस्टिवल त्या सायडीन जातलें, तांबडे सुर्ला सायडीच्यान. शिव फेस्टिवल म्हणजे शिवाचेर कशें आसा की शिवमुद्रेचेर डान्स करप, म्हणजे कल्चरल शो असो कळ्ळें. आता हे सायडीच्यान कितें जाता, हे सायडीच्यान EDM जाता, जावं आमचे सनबर्न बी जाता खंय बिचा कडेन. त्या सायडीच्यान कितें जातलें, शिवाचेर परफॉर्म करपी जे पळय लोक आसा, कोण एक्सपर्ट आसा, ते येतले आनी थंय परफॉर्म करतले.